म्हाका दिसता हाजेर काँग्रेस पक्षान भुमिका आमची स्पश्ट केल्ली आणि आज मंत्र्यान एक व्हिडिओ जो अनुभव खंयच्यान व्हायरल केला आणि ताणें त्या व्हिडिओन सांगला की झोनिंग प्लॅन अस्तित्वात ना. आता केन्ना केन्ना फोनाक समज जर तुम्ही कोणाकूय फोन बीन करत जाल्यार थंय येता मेसेज की ह्या नंबरला फोन केल्यार तो अस्तित्वात ना म्हणून. सो तसो बीन प्रकार काय म्हणून तो इंदोर बसून ताजी रेंज विंज गेल्या काय ती अस्तित्वात ना. कित्याक होच मंत्री एक आठवड्या पयलीं सांगतालो की अभियानसान दवरला, आतां तो सांगता अस्तित्वात ना. म्हणल्यार काय समजना कितें चल्लां तें. सो म्हाका दिसता मंत्र्यान हाजेर स्पश्ट येवपाक जाय. जें नोटिफिकेशन काडिल्लें जाची वॅलिडिटी 2 म्हयने दिल्ली फॉर द झोनिंग प्लॅन ऑफ पेडणे तालुका, ती 16 ऑक्टोबराक म्हाका दिसता ताजे 2 म्हयने सोंपतात, वीच इज ऑन मंडे. समज सरकार जर तर सिरियस आसा आणि सरकार जर तर तो झोनिंग प्लॅन जर स्क्रॅप करता जाल्यार एक नोटिफिकेशन काडचें की जे नोटिफिकेशन तांणी 2 म्हयन्या पयलीं काडिल्लें फॉर झोनिंग प्लॅन स्टँड स्क्रॅप, स्टँड कॅन्सल्ड. अरे अस्तित्वात ना, अभियानसान आसा, हो कितें प्रकार तो म्हाका समजना. दुसरें हांवें मंत्र्याचें भाशण आयकलें, जो सेल्फ व्हिडिओ काडला तातूंत परत परत तो म्हणटा की पेडणेचे गरीब लोक, पेडणेचे भाव, पेडणेच्यो भयण्यो हांचें घर वाचोवपाक हें सरकार सदांच आसा. लास्ट प्रेस कॉन्फरन्सान उल्लेख जातालो की आपूण दिल्ली उलयला, आपूण होम मिनिस्टरा कडेन उलयला, मुख्यमंत्र्याचे थंय उल्लेख ना. सो हे जागे कोणाचे? 1,44,00,000 स्क्वेअर मिटर जो कन्वर्ट करपाचो जो प्रयत्न चलिल्लो ह्या सरकाराचो, हे जागे कोणाचे? हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की हे जागे दिल्लीकराचे, होम मिनिस्टराचो हातूंत हात आसा काय पार्टी प्रेसिडेंटाचो हात आसा. हें म्हाका दिसता मंत्र्यान पयलीं स्पश्ट करपाक जाय. आनी दुसरी म्हजी मागणी आसा मंत्र्या कडेन की ताणें हे 1,44,00,000 स्क्वेअर मिटर जागो जो झोनिंग प्लॅनान तांणी कन्वर्ट करपाक प्रपोजल पळय घातिल्ले, हे जाग्याची ओनरशीप कोण? म्हाका दिसता मंत्र्यान ती फायल काडून मारची. कित्याक पयरच्या प्रेसान मंत्र्यान एक फायल काडून मारिल्ली की हाजे आपूण डेमोलिशन ऑर्डर काडटलो. हाज्या पयलीं ताणें 6 म्हयन्या पयलीं सांगिल्लें की मायकल लोबोची एक फायल काडून मारिल्ली आनी सांगिल्लें डिमोलिशन ऑर्डर काडटलो. सो हे म्हाका दिसता दीस मिनिस्टराची क्रेडिबिलिटी म्हणटा ती ना. हो खरोच 2 नंबरी जाला आनी हाका कोणूच सिरियस घेना. कित्याक सदांच हाजो स्टँड जो आसता पळय तो एक स्टँड घेता तो फॉर्म रावना. सो आज जो ताणें स्टँड घेतला अस्तित्वात ना ताजेरूय म्हाका गॅरंटी ना त्या मंत्र्याची. आमच्या काँग्रेस पक्षाचो डिमांड आसा की समज सरकार जर तर सिरियस आसा इन प्रोटेक्टिंग द लँड ऑफ गोंयकार आनी पेडणेकार, म्हाका दिसता हाजें जें नोटिफिकेशन स्क्रॅप जालां हाजें क्लियर कट सरकारान नोटिफिकेशन काडपाक जाय. सोमारा लास्ट दीस जर तर हें नोटिफिकेशन जर येना जाल्यार आमी थंय गिराव घालतले आनी काँग्रेस पक्ष आंदोलन करतलो. हातून डावट आहा की तो कॅन्सल करचो ना करून. गेल्ल्या आठवड्याक तुवें पळयलां की ह्याच मंत्र्यान सांगिल्लें की आपूण तें अभियानसान दवरता. आतां अभियानचो प्रकार कितें म्हाकाय खबर ना की तें लिगली बसता काय ना. नोटिफिकेशन आयलां अभियानसाचें, ताणें सांगिल्लें 30 दीस आपूण वाडयता म्हणून आयला. सो हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की हें सरकार हें फक्त लोकांक फटयता, गोंयकारांक फटयता आनी गोंयकारांचे जागे काडून दिल्लीकारांक आनी बॉम्बेकारांक आनी ते हैदराबादच्या लोकांक विकपाचो हो एक प्रकार आसा. आमकां ह्या सरकाराचेर विश्वास ना आनी गोंयच्या जनतेकूय ना. म्हाका दिसता सरकारान क्लियर कट हाजेर नोटिफिकेशन काडपाक जाय दॅट द झोनिंग प्लॅन जो तांणी केल्लो तो स्टँड स्क्रॅप. समज जर एंटायर प्रोसेस जर पळयत द वे इट इज स्टार्टेड, आतां सरकार सांगता की आमी लोकांचे मागण्यो कितें आसा तें आयकतले, लोकांचे इश्यू कितें आहा ते वचून ग्रावंड लेवल पंचायतीन वचून मागतले म्हणून. हो प्लॅन तुमी कोणा लागून केल्लो? तुमकां समज जर खरेंच गोंयकाराचे पडिल्ल्यान जो आज मंत्री उलयता की आमी थंयच्या पेडणेच्या लोकांक लागून प्लॅन करतले, तुमी प्रोसेस पयलीं चालू करपाची ना मरे. तुमी पयलीं पंचायतीन वचपाचें, लोकांक विचारपाचें, कोणाचें कितें सजेशन आसा तें घेवपाचें आनी मागीर घालपाचो न्ही. तुमी पयलीं प्लॅन घालता, 1,44,00,000 स्क्वेअर मिटर तुमी विकता आनी मागीर तुमी लोकां कडेन वतले म्हणटा. सो म्हाका दिसता हातूंत कितें तरी कॉन्स्पिरसी आसा
ह्या सरकाराचेर आमकां विश्वास ना. टेम्पररी कदाचित हे जो आता बोवाळ सगळी कडेन चल्ला, जे आंदोलनां चालू जाल्ली ती खंय तरी म्हाका दिसता लोकांक परत आनी फटोवपाचो हो एक जुमलाचो प्रकार. सरकारान क्लियर कट नोटिफिकेशन काडचें की जो झोनिंग प्लॅन काडला स्टँड स्क्रॅप, कित्याक आमकां ह्या सरकाराचेर विश्वास मात्र उरलेलो ना. ना आनी